सर काल फेरीबोटी खातीर सगळे लोक प्रोटेस्ट केलो होतो फेअर मातशे प्रायस कमी करा फेअर प्रायस कमी करा म्हणून आयज मुख्यमंत्र्या कडेन हांव उलयतलो फेअर प्रायस कमी करप जास्त करप हें आमकां एक सगळ्याक घेवन डिसिजन घेवपाक जाय. तुमकां दिसता की फेअर हो चड आसा फेरीबोटी सारक्या सेवे खातीर 30 रुपया आनी तेय जर पास काडलो जर जायत 15 रुपया वचपाक एक फावटी फोर व्हिलराक प्रायस चड असो म्हाका दिसना. फोर व्हिलराक मुफ्त आसा. 1998 जे फेअर आयिल्ले ते अजून पर्यंत वाडलेय ना आनी हातूंत भितर ही जी फेरीज आसा तातूंत भितर कम्फर्ट्स जावं बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसात. सो म्हजे कोतान फेअर कमी करपाचो प्रश्न येना. पूण आमी परत एक फावटी कन्सल्टेशन करतले थंयचे लोकल MLA आसात आनी मुख्यमंत्र्या कडच्यान आनी मागीर ताजेर डिसिजन. आनी सर तेजो डिमांड आहा की 3 फेरी आनी एक्स्ट्रा घालचे म्हणून रोरो वांगडा की रश जाता ते पळयताले आमी रश आसा ते त्याग करपाकच जाय आमकां. कितें जर रश जाता कितें जाता फक्त जर मुद्दाम जावन कोणी जर फेरी सेवा बरी आसा आनी ते इलेक्शन हें तुगेलें असेंब्ली आसा म्हणून बोवाळ करून एक बरे सेवेचो जर अंत करपाचो पळयता जर जायत जाल्यार तें बरोबर न्ही. म्हाका दिसता की असेंब्ली सेशन चालू आसा म्हणून सरकाराक बदनाम करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान अनेक जाण हे घेवपाक शकतात ते कांय ना. तुम्ही पळयता जर जाय जाल्यार ते कदेल ते कशे भशेन मोडपाचो प्रयत्न करतात हें तुमकां दिसता. कदेल मोडलेली ना ती. तुमच्या घरान भितर डायनिंग टेबल आसा किंवा कदेल आसा तें जर तशें हाफटील जाल्यार तें मोडटलें. पूण तरी आसतना ती कशी सुटनाशिल्ली. ती पळयल्यार तुमी जरी वांकडी जरी केली ती परत आपल्याल्या जाग्यार येताली. सो ह्या परिस्थितीन जर कोणी मुद्दाम जावन करता जर जाय जाल्यार तें बरोबर न्ही. एक बरी गोंयकारां खातीर सेवा आसा ती पत्रकारांनी पळोवपाक जाय की कशें बरें आनी कितें तें. तुम्ही वचून थंय जर रिपोर्टिंग केलें जर जाय जाल्यार बरें दिसतलें. ते आपापले व्हिडिओज काडून जर एखादे वेळ बंच करून ते कितें करता जर जाय जाल्यार हांव मागता पत्रकारां कडच्यान तुमचे कडच्यान आमकां इनपूट येवनी की फेरी सेवा बरोबर रोरो फेरी सेवा बरी ना जाल्यार निश्चितपणान ताजेर कितें सुदारणा करपाक जाय. नाका जर जाय जाल्यार ती बंद करपाक जाय. चेन तुटलेली आहा चेन रॅम्पाची चेन आसता पळय ती तुटल्या सर. हांव पळयता हांव घेता इनपूट. ते अल्टिमेटम कितें आसूं न्ही. जर फेरी सेवा नाका रोरो फेरी सेवा नाका जर जायत कोण लादपाचो प्रयत्न तांचेर करचो ना. नाका जर जाय जाल्यार आमी पळयतले ताचेर डिसिजन घेतले. रिगार्डिंग R&D तो विक्रम रावजी भोसले म्हणून आसा पळय तो आतां त्या म्हयन्याक रिटायर्ड जाता. ते सरकाराचें डिसिजन ते हांव सुभाष ताका एक्सटेंशन बीन दिवपाचें आसा. पण पयलींच तुमी रिटायर जावपाचें इन्क्वायरी चालू आसा. आमी पळयतले की ताजे बेस्ट ऑफिसर कोण आसा ताजेर पळयतले सरकाराचो. आणि सर तेजेर मिकी पाशेकरूनय विजिलन्सान कंप्लेन घातलेली आसा. ओके तेची आमी ताजी चवकशी करता ते म्हाका खबर ना कारण विजिलन्स म्हजे कडेन ना. ते विजिलन्सान हांव पळयतां. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.